की म्हाका कसलीच मॅसेज येवंक ना आनी म्हाजो फोन हाडलो आनीक मॅसेज ताजे कडेन म्हजे कडेन 2 नंबर आहात 2 काय 3 नंबर पयलींचो एक सगळ्या नंबरान हांवें चॅक केल्ले थंय म्हाका गेले 90 दिसांनी कसलीच मॅसेज आयिल्ली ना फोन हांवें चेंज केल्लो तातूंत ते 90 डेज सेटींग आसता की 90 डेजान ती मॅसेज इरेज जाता 90 डेजाची मॅसेज खंयचीच हांगा ना आतां ताज्यान अशें म्हणूं येता की मॅसेज आपल्यान धाडिल्ली आनी हांवें ती इरेज केल्या ताजे खातीर हांव म्हणटा की म्हजो फोन फॉरेन्सिकाक दिवचो प्रमोद सावंताक कळोवन की कोणाक हांव फोन करता कोणा कडेन कितें डील करता आनी कोणा कडेन कितें भानगड करता बी अशें कितें जर आसा जाल्यार सगळें आमचें फॉरेन्सीक डिपार्टमेंट ऑर पुलिसे कडेन दिवपाक हांव तयार आहा तो तयार आहा जाल्यार ताणें ताजो फोन दिवचो आतां हांव जेन्ना तुमचे कडेन उलयतां कितें करता तेन्ना DP म्हणटा तो दिश्टी पडटा इवन इफ यू हॅव नॉट सेव्ड द नंबर ताणें जो फोन नंबर घाला त्या फोन नंबराचेर DP म्हजी दिसता हांव थंय कलर कार्नवालाचो शर्ट घालून म्हजो DP आहा आतां तो सगळ्या कडेन दिसता ताज्या हातून दिसना ताजें कंटेन्शन अशें आसा अशें म्हाका कलिग्जान कोणें सांगलां की म्हजो आनी खंयचो नंबर आहा गेले 30 वर्सां जेन्ना मोबायल सुरवात जाला तेन्नाच्यान म्हजो नंबर तोच आहा तुमकांय सगळ्यांक खबर आहा म्हजे कडेन आनी एक नंबर आहा जो ब्लॉक्ड नंबर प्रायवेट नंबर म्हाका पुलिसाचें क्लियरन्स आहा फॉर सेक्युरिटी रिजन्स की तो नंबर ब्लॉक नंबर म्हणटा त्या नंबराचेर म्हाका वॉट्सॅप ना तो फक्त म्हळ्यार नॉर्मल नंबर कॉलिंग म्हणजे तो करूं येता तो नंबर कितें तो म्हाकाय खबर ना तो म्हजे बायलेक खबर आहा आनी आमच्या ऑफिसान एक जो बील फारीक करता ताका खबर आहा म्हाकाय तो नंबर खबर ना आनी ताजो वॉट्सॅपूच ना सो मॅसेज थंय धाडूंक शकना दीस इज क्लियर आतां हें जालें मॅरीट ऑफ द इशू म्हणल्यार तो म्हणटा मॅसेज धाडिल्ली हांव म्हणटा मॅसेज म्हाका येवंक ना हांव म्हणटा जाय जाल्यार म्हजो फॉरेन्सिकाक इन्वेस्टिगेशन करचें हें सगळें मॅरीट जालें ताजी मॅसेज जर पळयली जाल्यार तातूंत खूब भानगड्यो आहा तो 03 जुलय म्हणून घालता 03 जुलय म्हळ्यार केन्ना जालें ताका 2 म्हयने पयलींच स्वप्नां पडिल्लीं एसेंब्ली सेशन जावपाचें आहा ऑगस्टाच्या एंडाक म्हणून 3 जुलयाक आतां तो 3 जुलय कशें बरयता 3 जुलय म्हणून बरयना 03 केन्ना वापरतात आमी जेन्ना 13 ना जावचें ओ 23 ना जावचें तेन्ना 0 घालतात अशें दर्या ताची चूक जाली आनी ताणें 03 जुलयाचे ऐवजी तें ऑगस्ट आसपाचें आशिल्लें ऑगस्ट जर 03 ऑगस्ट आशिल्लें जाल्यार फ्रायडे मॅसेज कशी धाडली 03 ऑगस्ट काल न्ही रे फ्रायडेचे मॅसेजीचेर 3 ऑगस्टाची डेट कशी पडली सो हें सगळें जर पळोवंक गेलो जाल्यार एक फोट लिपोवपाक आनी कितल्योच फोट एक्सपोज जाता सो म्हाका तातूंत वचपाचें ना तातूंत गेले तातूंत एक डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हजो फोन घेवचो म्हज्या फोनान कितें आहा तें पळोवचें ताजो फोन घेवचो ताजो फोनान पळोवचो म्हणून एक म्हाका दिसता आनी वीच इज डिस्टर्बींग इज दॅट देर इज अ पॅटर्न ही एक म्हाका कॉन्स्पिरसी आहा अशी दिसता ताजे कडच्यान की तो म्हाका डिफेम करूंक सोदता की हो ओपोजिशना बरोबर ना आनी आमीच ओपोजिशन हांव ताका भिना आनी ह्या ओपोजिशन युनायटेड ना आनी हांव सायडीन आहा आनी हांव एकलो उरतलो म्हणून म्हाका भंय दिसना हांवें 4.5 वर्सां BJPक एक्सपोज केल्ली आहा उरिल्ल्या 6 म्हयन्यान कितें एक्सपोज करूंक जाय ती हांव जाणा आनी कशी करप तेंय जाणा आनी म्हाका हांचे कडच्यान कांय शिकपाचें ना ऑन द कॉन्ट्ररी हांणी म्हजे कडच्यान शिकपाक जाय एक्सपिरियन्स चड म्हाका आहा आनी हांवें म्हजें काम केल्लें आहा निश्टेन काम केल्लें आहा डिस्टर्बींग ट्रेंड म्हणजे पक्षाच्या वतीन हांव प्रेसिडेंट म्हणून सांगता डिस्टर्बींग ट्रेंड इज दॅट दीस इज बिकम देर इज अ मेथड बिहायंड द मॅडनेस ह्याच मनशान म्हाका जुडास म्हणलो होच मनीस आतां हें करता आनी हो एक्सपोज जाता सो आमी आमच्या पक्षान हाजी सिरियसली दखल घेतिल्ली आहा आनी आमची पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी फाल्यां मेळटली आनी ताजेर आमी कितें डिसिजन घेवंक जाय तें घेतलें बट आमी हे मॅटर सिरियसली पळयतात
because this matter amounts to trying to influence the public or paint the alliance partner in bad light or cast aspersions on the integrity of the alliance partner. This is a serious charge and this is a serious action. So we are looking at it very seriously. हे भुरगेपणां ताणें केलें की ताणें कशें करप तें म्हणटा ताका कळूंक ना. सो हांव चिंतता की जे खूब व्हडले शिकतात बी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू म्हळ्यार व्हडले हाय टॅक्नोलॉजीन इनवॉल्व जे आसता तांकां हें तरी कळूंक जाय आशिल्लें की अशें एक्सपोज जाता आनी तांकां धरतात म्हणून. पूण ताचे खातीर आय एम व्हेरी क्लियर की आमचो पक्ष हें एंटायर मॅटर सिरियसली पळयता आनी आमी जे कितें डिसिजन घेवंक जाय तें फाल्यां घेतलें आनी तुमचे कडेन परते येतलें. At the moment we are looking at it seriously. I am not amused, although it is a childish way that he has behaved. I am not amused by this. It is not the way one behaves. म्हाका गिरीश चोडणकरान फोन केल्लो सकाळीं म्हाका विचारतालो आतां तें कशें काबार करप काय म्हणजे काबार करपाक इजी तें पूण हें कित्याक तुमी करतात अशें आनी परते परते होच मनीस एकलो कित्याक करता ते सगळें ताचेर आमी विचार करचो पडटलो आनी आमी तें काबार करप ना वो कितें आसप तें आमी सगळ्या हाचेर विचार करचो. पूण आमची पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी हेच मॅटर डिस्कस करपा खातीर फाल्यां मेळटली. विजय बाबू युरीक कितें अलायन्स करपा नाका अशें दिसता काय ताका एलायन्स पळय एलायन्स युरी बरोबर करना. एलायन्स काँग्रेस पार्टी बरोबर करपाचो विचार आशिल्लो आनी आमी एलायन्सान काँग्रेस पार्टी बरोबर आसात इन किपींग विथ द सेंटिमेंट्स ऑफ पीपल. गोंयकारांचे मनान जें कितें आसा की एकवट जावचो ताजे खातीर आमी एलायन्स करून आसात. एलायन्स करतना हांवें राहुल गांधी बरोबर वचून हात वयर काडिल्लो, युरी बरोबर हात वयर काडूंक ना. युरी तेन्ना कोण नाशिल्लो पसून युरी फ्लुकान तो ओपोजिशन लिडर जाल्लो. ताणें केन्ना आपले स्वप्नान चिंतूंक ना पूण लिडर जातलो थंय ते होलसेलान गेले आनी हांकां चान्स पडलो. आतां हांकां दिवाळे जाले. दिवाळे केन्ना जाता तें तुमकां खबर आहा. सो हांकां दिवाळे जाल्ले आहा. दिवाळे बिवाळे सगळें बरें आहा. आमी हो हे मॅटर आतां चड जर उलयलें जाल्यार फकाणां जातलीं. सो लेट्स टेक दीस वीथ द सिरियसनेस इट डिजर्व्स and we will take a right decision and come back to you tomorrow. जे कन्फ्युजन जाला ते तुमी सॉर्ट आउट करतले. सॉर्ट आउट न्ही कितें जातलें तें फाल्यां आमी सॉर्ट आउट करपाक बसना. आमी हें कित्याक जालां कितें जालां कित्या खातीर हेच मनशा कडच्यान जाता परते परते कित्याक जाता हें सगळें हाचेर विचार करचो पडटलो. आमी स्वाभिमानी लोक आमी कोणाचे बापायन आमचे पक्ष करूंक ना हांगा. हे हांगा येवन गेल्ले मनीस हो आमच्या पक्षान आशिल्लो मनीस. So we are not kids who are playing kids games. आमी serious political party and we are not willing to be taken for granted just like that. कोण कोणाचें नांव बरयतलो फेसबुकाचेर घालतलो कोण गाळी मारतलो आमी कितें बेकार पडूंक ना लोकांच्यो गाळी खावपाक. सो हें जो कोण इंटेन्शनली करता आनी जर केलां आनी जर सिद्ध जाता पळय हांवूय बी मागता ताजे कडेन की गिरीशान म्हाका सांगलें की तो खंय सांगता हांव ताजे कडेन ते फोनार उलयतालो खूबदां. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव युरी कडेन उलयत ना. गेले 3 म्हयने हांव ताजे कडेन उलयना. ताणें म्हाका वाडदिवसाक विश करूंक ना आनी हांव ताजें तोंड पसून पळोवपाची लायकेचो तो ना हें म्हाका दिसता. हाजो अर्थ काँग्रेसी कडेन म्हणजे धडगत ना अशी न्ही. काँग्रेस आय लूक एट इट डिफरंटली but I look at the individual differently because he is the person who has made direct charges against me, not once but twice now. So there is something by which there is a method behind the madness. There is appears to be a conspiracy. So हे light method नाही ते ना. एक मेसेज धाडली अरे ग्रुप केला व्हॉट्सॅपाचो ग्रुपान कित्याक घालूं ना. 7 जाणांक सेपरेट मेसेज कित्याक घालपाक तुमकां खाज आहा. ग्रुप कित्याक करतात. ग्रुप करतात की एक मनशाक एक मेसेजीन सगळे ग्रुपाक मेसेज मेळ्ळी ती. आमी मिडियाक तुमकां जेन्ना आपयता तेन्ना सालसेत मिडिया म्हणटा तातूंत मेसेज घालतात. आमी एक एकल्या मनशाक मेसेज घालतात. गोवा फॉरवर्डान कितलीं प्रेस कॉन्फरन्सां घेतलीं. हांव तें काम करना रे. रामनाथ करता आसतलो कोण करतात पूण जो करता तो सगळ्यो तुमकां मेसेजी घालता काय एक सालसेत मिडियान मेसेज घालता आनी एक सालसेत मिडियान तुमी येता काय येना. तशें आमचें ओपोजिशन आमी कितले आहा
70 जाण आहा काय 7 जाण आहा? 7 जाणांक पळोवंक जायना हें? म्हाका पयलीं स्टार्टिंगाक जेन्ना ते न्यूज हबाचे रिपोर्टरान फोन केलो म्हाका दिसलें की हांवें चुकलो आसतलो म्हणून. मागीर चॅक केलें हांवें सगळें. पयलें कांय ना. मागीर दुसरे आर्ते परते घालून पळयलें फ्रायडेच्यान. मागीर तो सब्जेक्ट घालून खूब सर्चीस ज्यो कितें आसा त्यो सगळ्यो सर्चीस हांवें केल्यो ज्यो म्हाका कळटा. मागीर ऑफिसान जे कोण एक्सपर्ट आहा तांकां आपोवन चॅक केलें. कांय ना आनी थंय बिंदास दाखयता आनी तुमचे ते रिपोर्टरूय बरे आयकून घेतात. कोणाक तें कळनासलें की विजयाचे नाल्या फोटो दिसता मरे. काल म्हाका एक कलिगान आमचे एक आमदारानूच म्हाका फोन केलो, आरे विजय ताणें तें दाखयलें मरे म्हणून. हांवें म्हणलें एक सांग म्हाका, तूं आतां म्हणलें म्हजे कडेन वॉट्सॅपान उलयता, हांव कार्नावालाचो शर्ट घालून दिश्टी पडटा वो ना तुका? हय मरे मग. थंय दिसता ना मरे. मागीर आनी एक आमदारान म्हाका सांगलें ना तो 3399 आनी खंयचो नंबर म्हणून. आतां तुमी म्हाका वळखतात मरे, कितली वर्सां जालीं? तुमकां खबर आहा कसलो नंबर आहा तो? हां आमकां दाखयलें त्या खातीर विचारलें तुका. ना नंबर कितें रे तो? नंबर आसूंक जाय न्ही. VS म्हणून आसा. अरे हांव म्हजे कडेन मनीस आहा, धपक्याक हांव तुका सांगता कोणाचो नंबर तो. हां पूण तूं हांव कितें पुलिसेक कंप्लेंट दिता न्ही. म्हजो जर नांवान कोण नंबर चलयता आनी ताका मेसेजी घालता, कोण जर ताका मेसेजी घालता, विजय सरदेसाय म्हणून युरीक मेसेजी घालता आनी कम्युनिकेशन करता भलतेच नंबरान, दॅट इज वर्दी ऑफ अ पुलीस कंप्लेंट. हांव डीजीक फोन करता आतां तुमचे फुडें नंबर हाड, ताजे कडच्यान तुमी वचा आनी नंबर हाडा. आनी त्या नंबरा वयल्यान जर कोण तरी ताजे कडेन उलयता विजय सरदेसाय म्हणून, जाल्यार दॅट मॅन हॅज टू बी ब्रॉट टू बूक. सो युरीन कितें सांगलें तें सगळें फटींग. ताणें कितें सांगलें तें ताका खबर आहा. हांव सांगता तुका म्हजी रिप्लाय ताजेर. म्हजे कडेन जर मॅसेज आसा आनी एक सांग म्हाका, 4.5 वर्सां गेला मरे हांव. तुका दिसता हांव खुशेन वतालो? ते जुडास म्हणूनय गेला मरे हांव. बरें दिसून वतालो हांव. कित्याक वतालो? तें कर्तव्य जाता. ते ताजी घरा पार्टी न्ही ती. ताका सॅलरी गव्हर्मेंट दिता. तें ऑफीस गव्हर्मेंटाचें, टॅक्स पेयराचे पयशाचे आमदार म्हणटे. जो फोन करता ते ऑफिसान कामाक लोक आहा तांकां एक फोन करूंक कळना? तो संजय पोरकाराचो नांव पळयलें हांवें. संजय पोरकार आसत काय म्हणून ताजो मॅसेज मेळटा 14 जून हॅपी बर्थडे म्हणून. म्हजी चूक की हांवें हॅपी बर्थडे थँक्यूय म्हणून ना. हांवें रेसिप्रोकेट करून म्हजे 10,000 मेसेजी आसतल्यो म्हज्या एवॉर्डाच्यो आनी बर्थडेच्यो जे लोकांनी विश केल्या हांवें रिटर्न तांकां थँक्यू म्हणून पावूंक ना. ते खूब वस्तू बरोबर जाल्या बेगीन पूण आतां कितें करतलो? नव्या वर्साक तें करचें पडलें, चवथीक करचें पडलें. सांग कितें म्हणटालो तूं? आनीक आसा एक मॅसेजीचेर येदो व्हडलो ओपोजिशन लिडर तुमकां आपयता एक मॅसेज घालून. इतलो स्टाफ आसा सगळें म्हणजे ना. अरे हांव कितें म्हणटा म्हणून हांवें ते संजय बोरकाराचें पळयलें. ताणें बी केल्लो काय म्हणून. ते तो संजय बोरकार पयलीं हांगा काम करपी. ताजे मॅसेज आहा हॅपी बर्थडे म्हणून. दाखय तुका. ती काल पळयलें हांवें ओपन केलें. तो कांय ना मॅसेज. मागीर तुका हांवें आनी नंबर आहा आमचे 3399 म्हजे बायलेचो नंबर आहा. युरीन म्हजे बायलेक केन्ना फोन केलो ना पूण ओके ताका विचारलें. मागीर रामनाथाचो नंबर आहा ताजोय 3399. आमचें सेम बील तें. मागीर म्हजो बापूय जो भायर पडला तो ना आतां ताजोय नंबर आहा 3399. म्हजी चली जाणें नंबर शेणयला ताजोय नंबर आहा 3399. सगळें चॅक केलें हांवें. मागीर निमिशा आहा आमची फार्मींग पळयता ताजोय नंबर आहा 3399. सेम बील, एकूच बील येता. सगळ्यांनी चॅक केलें. हें म्हणलें आसा जालें. मागीर काल तांचेच एक कलिगान म्हाका सांगला की तो नंबर तो तुका धाडला तो 3399 न्ही म्हणून. आतां दॅट मिन्स म्हजे कडेन आनी कांय ना म्हजे नंबर बी अशें. आमी आहा ते हांवें दोन ते तुमी पळयले इतले वर्सां. आमी बदलूंकूच ना. आमी आहा तशें आहा न्ही. हें कितें आहा तरी. तो हातून मरे कितें दिसता की कोणी तरी ताका तकली दिली. आतां हे व्हडले टॅक्नॉलॉजीचे लोक मरे. फोट तूं कशी मारप ती मातशी ट्रेनींग घेया मरे. कितें आसा? हां येदे व्हडले तुमी भायर वचून शिकल्या बिकल्या म्हणटा आनी हें इतलें कळना की हांगा धरूंक मेळटा म्हणून. कितें आसा ते जेन झी बीन झी ताचे कडेन वचून शिकूंक जाय आशिल्लें कशें करप तें फोटोवप कशें तें तरी कळ फोटोवंक तरी कळ शिका मरे. पूण एक सिरियस इश्यू आहा हो. कित्याक हें पार्टनराचेर कास्टींग एस्पर्जन्स म्हळ्यार हांवें जर बायलेक म्हज्या म्हणलें की तूं ताजे बरोबर आशिल्लें म्हणून तशें जाता तें आसा घरा पूण ताजेर जाय म्हणलें. इक्विवलंट टू दॅट.
सो अशें अलायन्सान दीस इज नॉट अ गूड थिंग एंड वी आर लुकींग एट इट सिरियसली. विजय बाबा हेजेर कंप्लेंट लॉज बी करतलो तूं? कंप्लेंट लॉन्च करता हांव तुवें नंबर हाडला जाल्यार. जर तो सांगता की ह्या नंबराचेर आपल्यान मेसेज घाल्ली कित्याक ह्या नंबरा वयल्यान विजय सरदेसाय आपल्या कडेन उलयतालो म्हणून, तो नंबर जर म्हजो न्ही जाल्यार हांव 100% कंप्लेंट लॉन्च करता. 100% आत्तां तुजे फुडें डीजीक फोन करता आनी तो नंबर कोण तो काडूंक लायता विथ अ कंप्लेंट. एज अ MLA आय एम कंप्लेनिंग की म्हज्या नांवान कोण तरी कम्युनिकेट करता विजय सरदेसाय म्हणून जो हांव न्ही, जाल्यार इट इज अ सिरियस मॅटर. इट हॅज टू बी इन्वेस्टिगेटेड. हांव चीफ मिनिस्टराक सांगून इन्वेस्टिगेट करूंक लायता. फाल्यां म्हज्या नांवान कोण पयशे मागूंक लागतलो मरे, ते आमी केन्नाय म्हणटा माय फोन इज हॅक्ड म्हणून, ते भशेन जालें मरे. अरे कोणाच्या नांवान मेसेज येता आपल्याक मातशे 50,000 रुपया घाल म्हणून आपल्या अकावंटान, येता हो येना? खूब जाणांक आयिल्ले आहा. सो केन्ना येता तें when somebody has hacked the thing. So if somebody has hacked my phone and sending messages to Yuri on that number, on which number he has called me for the meeting, that's a serious matter. We need to investigate it. थँक्यू. हातून मेन पॉयंट म्हणटा तो हें आहा कास्टिंग एस्पर्जन्स आनी आमी PAC घेता हाजेच खातीर आनी कित्या खातीर